हॅलो गोंयकारा, आज आमी गोंड्यांचे नाचण्या चिजान करूया. हें एक्चुली एकदम बरें. आमगे आमी फुटबॉल खेळोंक वयताय तेन्ना आमचे हात पांय मोडटाले. केन्नाय आतां हॉस्पिटलांतसून कितें ऑपरेशन केलें जाल्यार हें दिताय, चिजान दिताय. सो हें चिजान करूया आमी. सो आनी तोंडेकूय बरें. सो हें करपाक आमकां नाचण्यो गोंड जाय. आमकां एक इंग्लिशीन कितें म्हणटाय हांव कांय नोको तें जाय. पूण हें आमकां राती कोडे उदकां घालून दवरूंक पडटलें आनी मागीर सकाळचो स्टार्ट करपाचें. सो हें गोंडे आहाय 65 ग्रॅम आहाय हे. आनी हांव आतां उदकां घातां. आतां हें रातीको हे गोंडे उदकां घालून दवरल्याय. हांव आतां हे गोंडे सेपरेट हांडयतां. हांडीत म्हणटी मागीर ते आमकां घडोवपा पडटलें. कित्याक वयर तें सगळें स्कीन अशी ती भायर उडोवपाची. तें सेपरेट हाडपाचें. आनी हांवें हो नाल्ल घेयला. हो नाल्ल आतां फ्रेश हो एक्चुली गोंयचो हाडलो. हो नाल्ल हांव ग्रेट केला. हो आतां हांव हांडयतां. आनी हेच आमकां रोस जाय. हो हांव डायरेक्टूय घाताय, हो नाल्लूय घाताय. सो हांव सोय घायना, हालीं तेजो रोस घातलो. आनी सोय आमकां जाय 56 ग्रॅम आहा ही. आनी गोड जाय आमकां. हे दोनी भाशेन मिक्स केलां गोड, माडांचें आनी माडान उशेंचें. सो हे दोनी गोड आहा आमगेलें 42 ग्रॅम्स. आनी येदेशें सॉल्ट जाय पडटलें, पिंच सॉल्ट मीठ. तें टेस्टाक घायल्यार पुरो. सो हांव आतां हांडयतां. आतां येदेशें उदक घायलां चोय. हें उदक घालत तें येदेशें उदक घायलां. तुका जाय जाल्यार आनीकूय उदक घालूंक पडटलें आनी ग्रायंड कर आतां. आतां हे नाचणें हितून घायले येदेशें उदक घायलां. तुका उदक जाय जाल्यार आनी येदें घाल्या कित्याक तुका हांडटा मागीर कोटो तुका. हांव आतां ग्रायंड करतां. आतां हें गोंड्यांचें तो ग्रायंड केलो म्हणटरी हांवें तो स्ट्रेनरान घालन तो बरो तेजो तो ज्यूस दाटे ज्यूस काडा चोय. आनी तेजें हें तेजें ऑल तें हें बावडोवपाचें गोंड्यां स्कीन अशी ती. तो 2 फावटी पिण काडला 2 फावटी. सो आतां हो आहा तो भायर मारपाचो. हांव आतां नाल्लान ज्यूस काडटा आतां हांवें हो नाल्ला रोस काडला. हो ज्यूस काडला हांवें. आनी तेजो ऑल तो मागीर हें मागीर काडून तेजें ऑल तें सोय सगळी बावडोवपाची. आतां हें दोनी रोस काडले ते आतां मिक्स करता. आतां गोड घाता. आतां हें सगळें गोड घायलें चोय. हें गोड अशें करून हातीन मोडपाक गरज ना. कित्याक हें हांड्यांक घायलें म्हणटी आपूण मेळ जातलें. आतां सामकें हांड्यांक घाल्या आनी हांड्यांक घायलें म्हणटी हें लागून दिनाका. हालीं स्टर करीत मारूंक पडटलें. आतां हें हांड्यांक घातां. चूल ऑलरेडी ऑन आहा ती. गोड सगळें वयतलें. सगळें धाटो अशें लागलें तें सगळें काड. आतां लागलो आसलोलें तें तेजें उदक घायलां. चड न्हू, एक 2 स्पून. आतां हें गरम जावं दिया आनी तेका बॉयल जातलें बडबड येतलें. आतां तें उदक घालूंक पडटलें. हांव आतां येदें मीठ सॉल्ट घातां टेस्टाक. आतां तें गुडगुडी जाताय. गुडगुडी जाता आसतना आमी आमकां मातशें बंद करूंक पडटलें. कित्याक तितून चड दाट बरें न्हू तें तितलें पातळूय बरें न्हू तें. सो खावपा जाय तितलें अशें करपाचें. सो आतां हें जालें. आतां तेजी चोय हें आतां काड आनी मागीर मातशें न्हिवून थोडें तोंडूय अशें गरम आहल्यार तुका पिवं जाता ते भाशेन पिवपाचें. आतां हांव घाटान कणशां घातां. आतां हांव हें कणशां घातां. आतां हें जालें आमगेलें नाचण्यांचें गोंड्यान चिंजान. आनी हांव समजता हें तुमकां जाय त्या तोंडाक केदोन जाय तें तुमकां हें हाय. देव बरें करूं.